ट्रेसी, म्हज्यानी तुका एक राणी कशी दवरूंक जाता. खरेंच? खरेंच, म्हज्यानी तुका एक राणी कशी दवरूंक जाता. कितें म्हणटा जाणा, हांव आतांच बँकान वचोन टाका घालता. घालुया न्हय? स्टॉप it Godwin, तुमची सगळी फामिलूच तसली. फामील तसली? कसली? व्हडली फिलॉसॉफी उलोवपाची. ना ट्रेसी ना, आमची फामील व्हडली फिलॉसॉफी उलोवपाची न्हय, पूण आमची फामील जिविताची स्वता जाणा जावन जिवीत स्वतान आनी मोगान जियेवपाची. ना तर तुका पळय आनी आमकां पळय, आमी आमचे लागीं कितें आसा तें घेवन आमी खुशाल आसात, आनी तूं तूं तुजे लागीं कितें ना तें तूं चिंतून दुखी आसा. ट्रेसी, तुजे लागीं कितें ना तें जरूय देवाक जाय जाल्यार तें तुका जरूर मेवतलें. You need not worry about it. पूण जें तुजे लागीं आसा तें तूं सांबाळून दवर, ना तर तेंवूय तूं वगडायतलें. मागीर बापूय ना आनी पुडवेय ना. गॉडवीन, आतांच तुजो आमी एक व्हिडियो पळयला, हातूंत तुजो बॉडी मुवमेंट, तुजे फेशियल एक्सप्रेशन्स आनी जायतें कितें दिश्टी पडटा. एक बरो हिरो कसो तुज्या आंगान जे गूण आसात ते दाखोवन दितात की कसली भुमिका करूंक तुका आवडटा. हय, म्हाका कसली भुमिका करपाक आवडटा आनी सांगपा म्हळ्यार चड करून negative roles and sad role हे दोनूय म्हगेले सारके चड. आनी role delivering dialogues, dialogue delivery म्हाका सारकी लायक जाता आनी ती सारकी विथ परफेक्शन म्हणटे भाशेन हांव करता. आनी खंयचो रोल जेन्ना म्हाका दिलो पयलीं तो हांव रोल स्टडी करता. आनी सांगपा म्हळ्यार तुका इवन म्हगे कॉस्ट्युम्स हांव खंयच्या रोलाक कितें घातलो तें घराको पयलीं सद्या घाता, सगळें आरशान चोयता कितें आनी का मातशें हें करता, सगळी ती स्टडी पयलीं करता आनी मागीर म्हगेले रिहर्सल्स बाग कोण सारको फर्स्ट डे. म्हणूनच हांवें म्हटलां की जें शिकप आसा ताचो पुरेपूर उपयोग करूंक जाय, कारण आमचे आयज जायते कलाकार आसात जे बॅकग्रावंड म्युजीक ताचो फील कसो घेवचो ही तांकां अजून पासून खबर आसना. जावं ती लायट आसा, लायटीक कसो आमी फेस करूंक जावो, कसो आमी फुडो करूंक जावो हेंवूय तितलेंच गरजेचें. जावं दुसऱ्या आर्टिस्टाक, तुजो सांगाती जो आर्टिस्ट आसा, को आर्टिस्ट, ताका तुवें कसो सांगात दिवंक जावो. जरी तर ताचो तुका सांगात मेळो ना जाल्यार जे नॅचरल एक्टींग आयज आमी लोकां मुखार हाडटात ते आमी दिवंक पावना, जावपा ना. कित्याक तुगे एक्टींग बरो जाता जाल्यार तुगे को एक्टर आसात तेय बरे आसपा जाय. जरी तर को एक्टरांक गेल्यार तुका कॉपरेशन मेळना, बरे भाशेन जायना तेंगे एक्टींग, तुगेलें एक्टींग पांच आसपा ना. सो दुसरो एक्टर आसत तेगेलें एक्टींग तुजें एक्टींग जाता जाल्यार दुसऱ्यान गेलें बरें आसता तें. सो टीम वर्क सगळें तर बरें आसता जाल्यार तुगेलें तियात्र बरो जाता. आनी तियात्रा म्हणटा सगळे एस्पेक्ट्स, बिजली लायट्स ते बरे जावपा जाय, म्युजीक बरें जावपा जाय, आनी तुगेले कॉमेडी, ट्रेजिडी आनी तुगेली मेलोडी आनी सगळें आसपा जाय एक तियात्र बरो जाता जाल्यार. पूण आयज काल हांव चोयता फकत कॉमेडीचेर तियात्र हें करताय, म्हणजे कॉमेडी बरी आसा जाल्यार सारकें म्हणटा आं तियात्र बेस्ट. म्हणजे म्हगे सांगणें कॉमेडीचेर तुवें तियात्र हें करपाक न्हू, कित्याक तियात्राक नांव तियात्रा स्टोरीचेर आटापलो आसता, कॉमेडीचेर न्हू. कॉमेडी is a separate आसता. हय, पूण आयचे तियात्र आनी कालचे तियात्र हाचेर तर आमी नदर मारली जाल्यार आयज तियात्रांनी सायड शो आसतात. आदीं सायड शो आसनासले कारण ते पार्टींतल्यानूच ती कॉमेडी बरोवन येताली. हय, आयज एक पद्दत वेगळी जाल्या. डायबेटीज असलेल्या मनशान साकर चड खावंक जाय म्हणून हांव तुजें तें सत मानून कबूल आसा. कित्याक आफ्टर ऑल हांव डॉक्टर, पूण जरी खासा रावन तुवें म्हाका कितें सांगलें जाल्यार हांव तुजें तें सत मानून कबूल, कित्याक after all you are not a काजारी. Exactly. Doctor पळय, हांव तुज्या ल्हान जावन हांव काजार जालो. डॉक्टर, what about you? तूं केन्ना काजार जातलो? म्हाका न्ही काजाराची भिरांत दिसता. भिरांत? तूं काजार जावंक शकता. गॉडवीन, मातशें भितर ये. Excuse me. मर्विन, तुजे व्हिडिओ पळयता पळयता आमी तुज्या घराशी पावून सरल्यात आनी तुजी आखीच फॅमिली आसा. म्हाका दिसता आमच्या ऑडियन्साक ह्या वेळार तुवें तुजे फॅमिलीक इंट्रोड्यूस करून दिल्यार अदीक बरें जातलें. पळयता तुमच्या हय, ही जावन आसा म्हजी माय, म्हजी गोरकान, म्हजो व्हडलो चेडो आल्क्विनो, एशर आनीक एशवील हो धाकटो, आनी मुगे भयण ब्लांच. तर तूं जेन्ना तियात्राक वता तेन्ना तुका तांचो जायतो आदार मेवता? ऑफकोर्स, खूब मेवता आदार, जायतो मेवता आदार. आनीक जो तुवें वावर केला तुजे लागीं थोडे प्रेस कटींग आनी कितें आसा, म्हाका दिसता ह्या वेळार ताचेरूय आमी नदर मारल्यार अदीक बरी. ओके, या चल. मुगे कितें पेपराचेर कितें हांव कितेंय करूं तें सांबाळून दवरपाचें सिस्टमॅटीक सारकें. सो तें हांवें जाय सामान दवरलो आहा, मुगे जायत्यो फायलो आहाय त्यो. आनी इवन मुगे कांतरां जी हांव कंपोज करता ती फायलींग घालून दवरता. कांतरां देखून मुगे जायत कंपोज केलो आहा. आनी तिचो ही मुगेली पयली कॅसेट रोचना म्हूण ही 1995 रिलीज जाल्ली. आनी तेन्नाच 1995 हांवें रेडियाचेर खेळ हें केल्लो, एमकोंडाचो रस्तो. आनीक तेन्ना हांव जाय ती वन एक प्ले देखून आसतालो पयलो स्टार्टींग. आनी पिसो म्हण ती वन एक प्ले आख्खे ऑल गोवा फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो म्हाका, जायत कडेन मेळ्ळो फर्स्ट प्रायज. आनीक वन एक प्ले आनी जेन्ना पयलो माचयेर चडलो तेन्ना सांगपा म्हणल्यार तुका पांय निबाडलें पुतान सांबाळ्ळें. ही प्ले एक आमची नाटक आमगे गांवचो भाव तो ताद्यो म्हणलो, ताद्यो फेर्नांडीस, तेगे प्ले ती. आनी तेगे प्ले हांव पांयच रोल करतालो. आनी तेदोण हांव 18 19 वर्सां कितें आसलो. आनी तुका म्हाका ते तेगे ते प्ले हांव जायते बेस्ट एक्टर म्हूण प्रायज मेळ्ळें. पूण हांव तुका हें सांगता की तो रोल म्हाका दिलो तो सारको जाणटेल्याचो आनी हांव सारको गरीब. तेतून म्हाका कडेन मुगे चेडवा गेलो नवराचो तो 10,000 दत म्हाका, ते म्हाका आसना दिवपाक. सो म्हाका एसलो कडकड येता, रियल कडकड येतालो म्हाका तेन्ना पयलो न्हू हांव स्टेजीचेर, तें मुगे नॅचरल जातालें एक्टींग सारकें. अशें करून पांयांकूय येतालो, हातीकूय येतालो. आनी वॉयस मातशें मुगेलो यंग चेडवा म्हणजे तेसो एस आसलो, पूण म्हाका विथ थिंगसो बेस्ट एक्टर मेळ्ळो तेतून. मागीर आनी एक प्ले नरकासूर म्हूण, तेतूंकूय हांव एडवोकेटा रोल करतालो, तेतूंकूय कॅश प्रायजीस म्हाका जायते मेळ्ळे ते दोणा. मागीर उपरांत कोंको दाखयतलो तेय ती प्ले तेगलीच तादेवाली. मागीर स्टार्टींग प्ले मागीर हांवें मुगे प्ले काडली पिसो म्हूण. आनी तेज उपरांत हांवें सुखा दुखाची वरां म्हूण ती एक प्ले काडली, ती ऑल गोवा न्हू पूण गांवांतूय दाखयल्ली. आनी जायते म्हाका तियात्र देखून प्ले बरयलो आहाय. आनी आतां देखून हांव मुगेली ओन विसिडी चड करून ह्या वर्सा भायर सोदतली ती हांव काडपा आहा. सो आनी हें मुगे ऑडियो कॅसेट्स ह्यो हेतून जायते जाणांक ऑडियो हेतूनय बी हें केल्लो आहा. ही पाल सुवारीसा गेली तेतून कांतार म्हणलो आहा हांवें. आनीक ही मुगेली क्लिपींग सगल्यो अजय, ही मुगेलो प्रोफॉर्मा फॉर वेबसायट, तेतून हे मुगेले आख्खो हें आहा तुजें बायोडेटा सगलो कितें आनी कांत तियात्राचो सगळें आख्खें बरयलो आहा तुजें कितें आनी कांत केदो तियात्र स्टार्ट केले आनी सगळी हिस्ट्री हेजे मेळटा तुका. आनी ही फायल मुगेली हेतून सगळी क्लिपिंग्स आहाय मुगेली आनी सगळे तुगे रिव्यूज, प्रेस कटिंग, जे रिव्यूज येताय ते सगळे आहा हेतून हेतून दवरलो आहा. आनी ही फायल मुगेली सगळे कांतरांची, आनी कांतरां कंपोज केल्या जावं जी कॉमेडीज हांवें बरयल्या तेंचो सगळी. बरें, आतां ह्या खिणांत तुमच्या कांतराच्यो चार वळी तुजें कंपोजींग. ईश्वर हय. मनीस आमी सगळे ओस्कूर देखून मनशा तांय गोट्या चुकी, ओय त्यो चुकी गोटोच आमी सगळे जावंक पावता दुखी. थोडी आपली चूक ती मानून घेना तरूय पूण जिवीत जाता चुकी. थोड्यांनी केल्ल्यो चुकी दुसरेच भाशेन सांगता ते तोडकी. सोतली पोन फोटिंगपणान जिये थोडे वसले कामाक चड मुकी. आपलेंच तांबडे म्हणून दुसऱ्याच्या कानार मारी नाका फुंकी. चुकी गोडो तर मानून घेवंक जाय, इनोसेंत म्हणून दोळ्यार हाडिना नाका साय कितलो तेंप असो फोटींग पोडान जिवीत जेतलो गाय तुवें केल्या चूक दुसऱ्याचे लोटी नाकाय पाप केल्यार जाप दुसऱ्यांक दिवं लाय नाकाय तुज्या पातकाची जोटी दिवची पडटली विसरो नाका. गॉडवीन हाचेर आमकां दिश्टी पडटा आमचे ऑडियन्स समजून घेतले की जायते जाण जायते फावटी तुवें सांगलें हें करता तें करता पूण जेन्ना तूं तें प्रॅक्टिकली लोकां मुखार हाडटा खरेंच तेन्नाच ताका चड म्हत्व आसता. तर गॉडवीन तुवें जायतो वेळ म्हाका दिलो आमी जायती भासाभास केल्या तर ह्या वेळार तुजो ज्या लोकांचेर तूं नोकरी करता थंय तुका तांचो सहकार मेळटा? खूब सहकार मेळटा आनी तेंची म्हाका उर्बा पासून मेवता आनीक कॉपरेशन म्हणटा तें आनी ती म्हाका चड मानता. म्हजो सगलो स्टाफ तांकां हांव जर तर आसत तांकां सगलें म्हणजे आं गॉडवीन आसा गॉडवीन आहा म्हाका ती सारकी हें करता आनी तांचो कॉपरेशन खूब मेवता आनी तेंच्या कॉपरेशनान म्हणजे हांव खूब प्रोग्राम करता. आमचो फावंडेशन डे म्हूण आसता आनी फावंडेशन डेयाक ती म्हाका पयलींच सांग गॉडवीन म्हाका थोडोसो पार्ट दिया म्हाका इल्लोसो पार्ट दिया म्हूण ती सांगताय म्हाका. सो आनी आमगे फावंडेशन डे सारको बेस्ट दिता. तर आमचे जे ऑडियन्स आसा जाय लोकां मुखार आमी बसून उलयतात तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता ह्या तियात्रा वयर? तियात्रा वयर हांव सांगूंक सोदिता की जायते ऑडियन्स आतां जायतीं भुरगीं आमगे तियात्रान आतां दिसती पडटा जावं चेडवां पयलीं चेडूं म्हणलें माचयेर येयनासलीं आनी जायतीं चेडवां हें सोडलें आनी हांव तांकां सांगूंक सोदिता जेन्ना तुमी पयले पाट माचयेर चडटाय सोमनाक एक पाट तियात्र केलो तुमी स्वर्गार पावयली म्हणजे तुमकां जाय तो फुडार आहा. सो तुमी डायरेक्टरा पयलीं सद्या रिस्पेक्ट मान दिवपा जायो दुसरे को आर्टिस्टांकूय दिवपा जायो आनी तुमगेल्यो कितें चुकी जाल्यो जाल्यार दुसऱ्यान सांगीन तें मानून घेवपा जाय. तेच भाशेन लोकांनी लोकांनी आमकां जायते उर्बा दिवपा जाय. लोक कितें करता होळी होळी कोण तियात्रिस्ट डायरेक्टर आहाय तांकांच सारकें सॅल्यूट करताय तेंगले तियात्रा लोक चड जाता सांगपा म्हळ्यार. आनी हे बारीक आतां अपकमींग जे डायरेक्टर्स आहाय तांकां लोक जबरचो जायना ते म्हणटा कोण आहा कितें आहा आनी पूण चोवपाक गेल्यार अपकमींग डायरेक्टर्स तेंगे तियात्र अदीक बरे आसताय. आतां आतां हांव सद्या ऑल्ड्रिना नाचतालो कुल्ल्यो तियात्र इतलो हिट तियात्र तो पूण हॉलान तो तियात्र गायलो जो लोक जायनासलो पूण तियात्र एकदम बरो वयता लोक सगलो चोयलोलो म्हणटा आवय तुमगे तियात्र कितें बेस्ट पूण चोवपाक गेल्यार लोक हॉलान जायना गांवान जाता पूण दुसऱ्या आनी कोणागेलो व्हडलो डायरेक्टर तेगे तर तियात्र जाय पॅक. पूण हांव लोकांक सांगूंक सोदिता म्हणजे तुमी दुसऱ्यांगे तियात्र अपकमींग डायरेक्टर्स आहाय तेंकांय आदार दिवपा जाय वयर काडूंक जाय तेंगलोय तियात्र चोयाय आनी तुमकां चोय तरी कळटलें because seeing is believing चोयल शिवाय कांय कळपाना. सो दुसऱ्यांकूय वयर काडपा जाय आनी तेन्ना मागीर सगळें सारकें जातलें. ह्या वेळार गॉडवीन तुवें म्हाका जायतो वेळ दिला. आमचे ऑडियन्स आसात तांकां म्हजी ईमेल I D teotonio@prudentmedia.in तुमचे विचार म्हजे मेरेन पावोवपाची हीच एक वाट. आनीक हांव तुमचे लागीं मागता की जे भाशेन गॉडविनान सांगलां तशें नवे जे डायरेक्टर येतात तांकांय तुमी गर्दी करची आनीक तांकांय वाट मेकळी करून दिवची आनी आमकां पालकाचे जायत्या नव्या कलाकारांची गरज आसा. इतल्यानूच गॉडविना सांगाताक हो 150वो एपिसोड हांव हांगा सोंपयता. गॉडवीन आदींच फुडें तुका प्रुडंट मिडियाच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या सगळ्या ऑडियन्सांक देव बरें करूं म्हणून ही माणकामती कार्यावळ हांगा सोंपयता. देव बरें करूं.